मोगाचो येवकार तुमकां सोमेस्तांक तुमकां पुडयोन येदे वेळार हांव खुशाल जाता. गोंयचे गिरेस्तकायेची वयर बारीकसाण दिवंक आनी गोंयचे गिरेस्तकायेचो मोग गोंयकारांच्या काळजान पयस पयस गेला तो पुरो धाडूंक आमच्या ह्या गांवांत रीत भाशेन हे समर कॅम्प 2008 आमी करूंक येवशिल्ले. हाची बारीकसाण सांगप म्हळ्यार काळजाक खुशालकाय भोगता. हे आमचे फिरगोशेन कुंबुरपाक जायते बोरे लिपलेले आसा, जावं दोंगर, जावं झाडां, जावं बारीकसाणेन जिवांत्यो वस्तू. एक मोठी वस्त म्हळ्यार आमच्या पुर्वजांच्या काळार्थान एक जोर आसली आनी जोरीचेर कितलो लोक येवन आपली भलायकी परतून घेताली. कसलीय दुयेंसां आसात भोव करून दोळ्याची जोरीर न्हावून रीत भाशेन खुशालकाय घेवन परत ती वताली. हें सगळें चिंतले उपरांत आमी सगळी गिरेस्तकाय जी लिपून आसली जी आमी सदांच हाका पाचारता कांयच तो करना, सरकाराक आमी पाचारता कांयच करिना, गोंयचे सगळें कवर केला. आयज ते आमी फाटीं दवरून आमचे लागीं कितें करूंक जाता तें करूंक आमी येवशिला. आमच्या शाळा आसा हांगा सेंट एलिझाबेथ हायस्कूल. आमची फिरगोज आसा जंय हिंदू भाव भयणो, क्रिस्तांव भाव भयणो सगळीं एकवटान आमी शियेता. आनी हो समर कॅम्प आमचो रीत भाशेन एक कोणाचें एक पावल मारून मजबूत पावल आमी करूंक सोदता. आबिलाचे पयलीर्थान अशी आमी आतां सुरवात करता आनी ती 13 लेगून ती वेतली. ह्या आमच्या समर कॅम्पाक जरी तर जायते प्रोजेक्ट आमी मोगान घेतल्यात. हो आसा एक जी आमी पयलींच फावटी गोंयां एके भाशेन सुरवात दिवंक सोदता. वर्मी कंपोस्टिंग प्रोजेक्ट जो आमकां गोवा इंटरनॅशनल फोरम आनी आमकां सगळो सपोर्ट दिल्लो आसा. हातून फौजापूच घडटले. हातून आमी सगळो मेळ हांगा थंय पडलेलो आसा, न्हय शाळेचो न्हय फिरगोजेचो पूण गांवचो लेगून तो हाडून तातूंत आमी घालतले. तातूंत ते आमी गायींदोळ घालतले आनी गायींदोळ तो सगळो मेळ खावन थोड्याशा काळांनी एके भाशेन आमकां तें सारें दितलें. हे भाशेनचे गोंयान मेळसाण दिसती पडटा, ते सगळेच बोवाळ मारतात मेळसाण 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 म्हणून कितेंय जाल्यार करूंक आमी सुरवात करता आनी हेरांनी ही आमची देख घेवची म्हणून आमी रावता.